Residents of Anjuna celebrated what they called a Manganeche Yash after Chief Minister Dr. Pramod Sawant announced the suspension of the smart meter rollout across Goa. The decision came days after villagers staged a symbolic Pez Andolan, raising concern over rising electricity bills and the proposed installation of smart meters. To mark the development, locals distributed the traditional Goan sweet Mankane and described the move as a victory for public unity and collective action in voicing consumer concerns. 11 जूनाक आम्ही सगळे अंजुनकार मिळून तसेच काही बाकीचे गोंय राज्याचे लोक आमच्या बरोबर आशिल्ले, अमित पालेकर आशिल्ले, तसेच आणि भरपूर जण आमच्या त्या दिसा जॉईन झाले आणि आम्ही थेट विद्युत भवनाचेर मोर्चा व्हेल्लो. मोर्चा व्हरपाचें कारण अशें आशिल्लें की खुबशा लोकांक गोंयान भरपूर बील येयलें आनी एक तरेचो एक्स्टॉर्शन ह्या सरकारान करपाचो प्रयत्न केलो. आमी त्या दिसा थंय पेज आंदोलन केलें आनी पेज आंदोलनाचो परिणाम म्हणजे काल सीएमांक स्वता शरणागती घेवची पडली, पावर मिनिस्टराक स्वता शरणागती घेवची पडली आनी हो जो पेनल चार्जीस तेंच्यांनी लायल्लो ते खंय तरी आज ते रिवर्ट बॅक करपाक रेडी जाल्या आनी सीएमान अशेंय सांगलां की स्मार्ट मिटर जे आसा ते होल्डार दवरतले. अशें म्हणटा की जोर रडटा पेजेक आनी सुदीन रडटा स्मार्ट मिटराक. काल तेजें तोंड तुमी पळोवपाक जाय आसलें. खंय तरी जो तेन्ना भायर सरतालो तो एक तेज्या तोंडार इतली निराशा आसली. म्हाका दिसता ती निराशा खंय तरी हे कमिशन स्मार्ट मिटर तेका चुकलें म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी तेज्या पोटान दुखलेलें आसा. आज हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता, सगळे जाण जे आमच्या बरोबर रावले. एक गोंयान भरपूर म्हत्वाचो हो विशय आसलो, गरीब मनशाचो जो छळ करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केल्लो तो आमी आज फेटाळून उडयल्लो आसा आनी हो अन्याय जो लोकांचेर जावपाचो आसलो तो आज खंय तरी आमी वाचोवपाक तांकां मदत केल्ली आसा. हांव मुद्दामून सुदिनाचें काल तोंड पळोवन अशें दिसलें की खंय तरी तें तोंडार काळोख पडला. एक पावर मिनिस्टराच्या तोंडार काळोख बरो दिसना. आमी ताचें तोंड गोड करपा खातीर, कारण खंय तरी बऱ्या रितीन एक जो लोकांचो विशय आसलो तो खंय तरी सुटलेलो आसा. म्हणून आमी सुदिना खातीर स्पेशली आज हांगा मणगणें घेवन येयल्या. हांव मागता जर तो हांगा खंय लागीं बी आसत, म्हणजे मडकय, फोंड्या, प्रियोळ हेच मतदार संघ सोडून जर तो हांगा खंय लागीं आसत जाल्यार ताणें अवश्य आझाद मैदानार येवचो आनी आमी स्पेशल आमचे अंजुनच्यान तेज्या खातीर मणगणें हाडलां. ते मणगण्याचो ताणें आस्वाद घेवचो आनी तोंड अशें कोडू करूं नाका. हे तुजो लास्ट टर्म, हे फुडल्या फावट तुका ऑपोजिशनान बसपाचो जर निवडून येयलो जाल्यार, कारण सरकार तुमचो अजिबात जावचो ना. म्हणून एक तुज्या खातीर आमी मणगणें हांगा हाडलां. आसा लागीं जाल्यार मातसो येवचो आनी हेजो आस्वाद घेवचो.